आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। अनुदानीत मागण्यो 2025-26 वर्साच्या खर्चाक मान्यताय दिवपी गोंय विनियोग विधेयक 2026 संमत जावन शिंयाळी अधिवेशनाचो समारोप जालो। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विनियोग विधेयक सादर करून तें संमत केलें। गोंय विधानसभेच्या शिंयाळी अधिवेशनाक राज्यपालांच्या अभिभाशणान 12 जानेराक सुरवात जाल्ली। हे अधिवेशन 5 दीस चल्लें। निमाण्या दिसा खासगी प्रस्तावांचेर चर्चा जाली, तशेंच सरकारी विधेयकां लेगीत संमत जालीं। मोपा विमानतळ प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक संमत जालें। मोपा विमानतळाचेर कायमस्वरुपी कर्मचाऱ्यांची भरती करपाची तजवीज विधेयकांत आसा। तशेंच गोंय कोयर वेवस्थापन दुरुस्ती विधेयक, गोंय जनविश्वास दुरुस्ती विधेयक, पणजी महापालिका दुरुस्ती विधेयक, गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयकाक मान्यताय दिली। पोदेर, नुस्तेकार, फुलकार, पाडेली, खाजेकार हांकां वळखपत्रां दिवपा सयत आदार दिवपी येवजण सुरू जातली। मिठागरांक 50,000 रुपयांची अर्थीक मजत दिवपी येवजण सुरू जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां। पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरांत काल अस्मिताय दिसाची कार्यावळ जाली। हे कार्यावळीन मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हे मुखेल सोयरेन उलयताले। गोंय सरकाराच्या राजभाशा संचालनालयान गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळ, गोंय राज्य विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान परिशद तशेंच नियोजन सांख्यिकी आनी मोलावणी संचालनालय हांच्या जोड पालवान राज्य पावंड्याचेर अस्मिताय दीस कार्यावळीचें आयोजन केल्लें। पर्यटन, साधन सुविधा तशेंच सगळ्या मळांचेर गोंयान व्हड प्रमाणांत उदरगत जाल्या। खोलची मिरसांग, ताळगांवची वांयगी हांचे सयत 15 वस्तूंक GI टॅग मेळ्ळा। गोंयची वळख जपपा खातीर खाजें तशेंच हेर पारंपारीक उत्पादनां सांबाळून दवरपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। गोंय अस्मिताय म्हणजे नव्या जनरेशनाक आमकां सांगचें पडटलें। आतां गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जातलें काय गोंय वेगळें राज्य उरचें ही एक चळवळ पुराय गोंयभर चल्ली आनी हाच्या खातीर बऱ्याचल्या गोंयांतल्या फुडाऱ्यांनी, गोंयांतल्या तेन्नाच्या आमी फक्त राजकीय फुडाऱ्यांनी म्हणूंक जायना तर बाकीच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी गोंय वेगळें दवरचें हाच्या खातीर काम केल्ल्या त्या सगळ्या जाणांक हांव आज याद करता आनी खरोखरूच तांकांच लागून आज गोंयची वेगळी अस्मिताय उरली, गोंय वेगळें राज्य उरलें। राज्यांत 75 भंगार अड्डे आसात। हातूंतल्या कितल्याशाच भंगार अड्ड्यां कडेन उजो पालोवपी दळाचो ना हरकत दाखलो ना। भंगार अड्ड्यांचो विशय धोकादायक आसून हाचे खातीर उजो लागप वा हेर तरेची आपतकालीन घडणूक घडपाची शक्यताय नाकारपाक शकना अशें युरी आलेमाव हांणी काल सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें। ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सरकार भंगार अड्ड्यां खातीर खासा धोरण तयार करता। ह्या धोरणा प्रमाण राज्यांतल्या भंगार अड्ड्यांनी नोंदणी करप तशेंच गरजेचे रितसर परवाने घेवन भंगार अड्डे चलप सक्तीचें आसा। राज्यान वेगवेगळ्या वाठारांत खासगी सुवातींचेर भंगार अड्डे आसात, तांकां उद्देगीक वसणुकेन वा वसणुकेच्या आशिकुशीच्या वाठारांत स्थलांतर करपाचो निर्णय सरकारान घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या। जॉब स्कॅमान घुस्पल्ल्या पुजा नायक ह्या दुबावीत आरोपीची 4.40 कोटी रुपयांची मालमत्ता जप्त केल्या। हातूंत तिच्यो मोटारी तशेंच फॉरेनच्या भोंवडेचो तशेंच बँक खात्यान आशिल्ल्या पयशांचो आस्पाव आसा। कायदेशीर कारवाय पुराय जाल्या उपरांत जांचे कडल्यान पुजा नायकान पयशे घेतल्या त्या मनशांक तांचे पयशे परत करपा विशीं सरकार प्रक्रिया करतलें अशी माहिती मुखेलमंत्री तशेंच घर मंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। सरकारी खात्याची नोकरी दिता सांगून पुजा नायकान वेगवेगळ्या मनशांक पयशे घेवन नागयल्यात। ह्या पयशांचो आंकडो 17 कोटी रुपया आसतना तिचे आड फक्त 26 लाख रुपयांचीच केसी नोंद कशी जाल्यात, बाकीचे पयशे खंय गेले काय असो प्रश्न फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी प्रस्नोत्तराच्या वेळाक केल्लो। ह्या वेळार पुजा नायकान ते पयशे स्वता मोडले अशी जाप मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिल्या। भारतीय वेंचणूक आयोगान विशेष मतदार वळेरी उजळणी संबंदीत दाव्यान आक्षेप सादर करपाक 19 जानेर 2026 मेरेन मुजत वाडयल्या। लोकांनी ह्या मुजत वाडीची नोंद घेवची। गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल पणजेन चडांत चड तापमान 32.9 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22.3 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां। गद्रे गास्पर्दाय टेनिस सर्तीक 22 जानेराच्यान सुरवात जातली। मॅची मिरामार क्लब टेनिस दी गाश्पदेशान जातल्यो।
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 विसां.